गोंयच्या मायनींग लीज रिन्युवला विशीं सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या निर्णयाचेर रिव्ह्यू पिटिशन घालपाचें काय ना तें सोमारा मंगळारा एक वेळ थारतले. सावे जो कितें सल्लो दितात ताचो रिपोर्ट एटर्नी जनरलाक वतलो. हरीश साळवे आज भारतांत येतात. आज सांजे मेरेन आमचें कागदपत्र तांच्या हातांत पडटले. फाल्यां इवनिंग मेरेन सोमार मेरेन आमकां ते एडवायस दितले किंवां मंगळार मेरेन, आनी त्या नंतर आमी दिल्ली तो एडवायस घेवन केन्ना वचपाचें हें थारायतलें. गोंयच्या एडवोकेट जनरलान मीन येरादारी करपाचेर दिल्लो सल्लो बरोबर. सरकारान मायनींग वाठारांत डंप केल्ल्या मिनाचो खंय विचार करूंक जाय. इतलें न्हय, काडलेलो ओर व्हरचो म्हणून न्हय, काडलेलो वयर ओर तर व्हरपाकूच जाय, पूण आमी डंप आसा ताजेरूय विचार करपाची आवश्यकता आसा. जो एजीन एडवायस दिला तो करेक्ट आसा अशें म्हाका दिसता, पूण एजीन ज्या तरेन तें मांडपाक जाय आशिल्लें तें मांडलां की ना हेचेरूय आसा. आनी आतां कोर्टान जें कितें सांगलां ताचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडियो जर्नलिस्ट पांडुरंग वरक.